मायमोळे वेटलँडाचेर दक्षिणेचो खासदार विरिएटो फेर्नांडीस राजकारण करता। थळाव्यांची वेटलँडाक हरकत ना कितें आसत जाल्यार आमदार दाजी साळकार ते जाग्यार घालतलो। मुरगांवचो नगराध्यक्ष आनी नगरसेवकांनी कॅप्टन विरिएटोक सल्लो दिला। मुरगांवच्या आमदारांनी वास्कोच्या आमदाराक तेको दिला। जाणट्यांनी सांबाळून दवरिल्ल्यो जमनी भाजपा सरकार घशात घालपाक सोदता। वेटलँड घोषित करून मायमोळेची शेतजमीन ताब्यात घेवपाचो सरकाराचो प्लॅन आसा, असो काँग्रेसीचो दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरिएटो फेर्नांडीसाचो आरोप। ताणे मायमोळ्या वचून शेतजमीन पळयली। मायमोळे, मांगोर हिल, बेलाबाय, बायणांच्या लोकांनी विरोध करपी निवेदनांय ताका भेटयल्यात, पूण तो दिशाभूल करता अशें भाजपा आमदार आनी हेर फुडाऱ्यांचें म्हणणें। आमचे शेत सांगा, आमच्या आज्याचे शेत आमकां खबर, आमकां रोवंक कित्याक मेळोंक ना तें 40 वर्सां जालीं। थोडे म्हणटा 95 केलें, खंयच्याय 95 केला, आमी पळोवंक ना कितें आसलें 95। हांगा कांय नासलें, अख्खी बायणाची घाण ही हांगा येता आनी रावता। आयज खंय तरी आतां तुमी पळयलां, हें पयलीं अशें आमकां 1 म्हयन्यान जुनान क्लीन करताले, परत जुलायन जातालें, पूण ह्या फावटी 3 म्हयने जाले। आमदारान सांगलें कित्याक आमी मशिनरी हांगाच दवरलेली। आमी जाणा बाबा हांगा बुट्टी येत जाल्यार बेलाबाय आनी उरल्यांक त्रास जाता। कित्याक त्रास जावपाचें कारण आसा, कित्याक दुसरें शेत पुरलेलें आहा, तें शेत तेच्या खातीर कोण झगडलें पयलीं, कोण येवंक ना। हे बच्चे सगळे नाटकां करपा आनी आमदारान सांगलां 2009 तुमचीच सरकार आसलेली आनी तुमचीच सगळें केलें। आतां ब्रॉड गेज ही ट्रेन केन्ना येयली, तुमीच हाडली। हे सगळे गोश्टी तुमीच हाडल्या, सगळे घाण तुमीच हाडल्या। आतां आमी खंय तरी सुदारणा करपाक वयता, आमच्या वांगडा रावा आनी लोकांनी दिशाभूल करनाका। तुमकां तर काय खबर ना जाल्यार आमदाराक घेवन मेळा। आमदारान क्लियर कट लेटर पासून बरयलेलें आसा 2023 हेचेर सगळ्यांनी सांगलां बाबा शेतकारांक जाता इतलें आपण बरें करतो। जे शेतकार रोवंक शकना तेंच्यांनी बाबा बोटिंगेक बिटिंग मेळा, तेंच्यांनी कितें बिजनस एक्टिविटी करपाची म्हणून हे स्पश्टीकरण दिलेलें आसा। हितून फोटिंगगिरी काय ना। तांकां म्हाका दिसता की हे वेटलँड जाल्लेले जाय। सेकंड पॉयंट, समज आमी जे पॅडी फील्ड म्हणटा, एक्चुअली पॅडी फील्ड आसलेले ते हांगा जाल्यार 15-20 वर्सांनी कांय कोण ओपूंक ना, पूण तांकां समज इफेक्ट जाता जाल्यार तेचेर म्हाका दिसता हांगा पॉलिटिकल इशू करपाचो नासलेलो। काल जो ज्या रितीन आमी तेंच्यांनी हें केलें पळय, त्या रितीन जे आमचो MP येयलो, MP येवन हांगा खूब उलयलो। तेणी MPन पयलीं हांगा खलायन चवकशी करपाची गरज आसलेली। हांगा जे इफेक्टेड खरें समज ते जे शेतकार जे आहा पळय तांकां समज प्रॉब्लम आहा, तुमचो आमदार आसा तो खंय मेळना वचना, तो रेगुलर मेळटा, तुमी थंय बसोन कितें वे आउट काडपाक जाय आसलेली। तो आतां तेजे भाशेन हांवें कितें आयकलें की ते भाशेन सुद्दां म्हटलें की तो तांकां फार्मींग करपाक सुद्दां दिता। अशें ना की हांव जे म्हाजे वॉर्ड जो आसा त्या वॉर्डान जे म्हाज्या फाटल्यान शेत आसा तें शेत तुमी पळयता, ते 4 म्हयने थंय लोक शेत रोयतात, थंय हें करतात, भाजी बिजी ओंपतात आनी नाका तेन्ना मागीर कॅचमेंट एरिया म्हणून यूज जाता। सो तें चालू आसा। ते टायप समज हांगा जावं शकता काय कितें। सेकंडली, समज वेटलँड जालें जाल्यार तेंचे इफेक्टेड कोण आसा पळय तांकां समज हांगा दुसरो बिझनस करूंक गावता काय कितें, सो तांकां वे आउट खूब आसा। ह्या वेटलँड घेवन म्हाजो मुद्देश इतलो की पॉलिटिकल हें करूं नाका। आणि आता ऐकात कृष्णा दाजी साळकार आणि संकल्प आमोणकाराचे म्हणणे। प्राकृतीक शेती करप ही खूप गरजेची आसा, ती मोठ्या प्रमाणात जावची हें एडवोकेट करपी हांव। आनी कांयच करनासतना एक राज्य येवन उलोवपी हे सगळे लोक, हे सगळे म्हाका दिसता वास्कोकारा फुडें एक्सपोज जावपाक जाय। तांचे जे डुटाटी हें आसा, डुप्लिकेटपणां आसा, नाजाल्यार 2 तोंडाचे कशे थंय आनी कितें जालें थंय पोल्युशनाचेर व्हडलें उलयलें, पूण हांगा पोल्युशनाचेर कोण उलयना। हांगा मायमोळेकारांक त्रास जाता तांचेर कोण उलयना, हांगा मंगोरकारांक त्रास जाता ताचेर कोण उलयना। इतलीं वर्सां तांणी त्रास सोंसले आनी आमी ओग्गी पयले। आनी जेन्ना हांव कितें बरें करपाक वता, हांगा म्हजी प्रॉपर्टी ना, हांगा म्हजें कांय ना, म्हजो एकूच ध्येय आसा वास्कोकाराचें बरें जावचें आनी वास्कोकारांक बरें हेल्दी हें उरचें। तुमी जाणा की ही दोनी आमची वास्कोची लंग्स आशिल्ली, आतां पसून तुमी पळय हाका लंग्स म्हणटा वास्कोची। सो ही रिस्टोर करप आनी त्याच पद्दतीन दवरप हे काळाची गरज आसा, नाजाल्यार आमच्या फुडले पिळगेक आमी कांय दवरनात। आज पोल्युशन म्हणलें म्हण जायना। म्हाका दिसता तुमी ह्या गोश्टीक आमकां सपोर्ट करपा जाय। थंय लोकांक खबर आसा, काल दाजी साळकारानूय उलयला, बाकीच्या कोणाची थंय प्रॉपर्टी आसा, कोणाक लागून हें सगळें चलता, खंयची बिल्डर लॉबी, कोण थंय बिल्डिंगे बांदपाक सोदता, तेच्या लागून फ्रेंडशीप एकामेकाक कशें पावताय, फ्रेंड्स जावन कोणाक फुडें काडलेलो आसा। सो हे सगळ्या लोकांक खबर आसा ते आनी तेजे भितर हांव डिपली उलोवपाक सोदना, बट इतलेंच सांगपाक सोदता वी टोटली स्टँड बाय अवर वास्को MLA दाजी साळकार। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, जवार बर्वे आणि वैष्णवी साळगावकर।